हॅलो एवरीवन. आमच्या गोंयान हे दिसांनी खूब कितें वायट जाला आनी इतलें वायट जाला केन्ना जावंक ना तें जालें. आयज काल आमच्या गोंयान इतलें सगळें पळोवपाक मेळटा. अशें दिसता खंय तरी आमी बसून कितें स्टोरी वाचता काय सिरियल एपिसोड्स पळयता काय अशें दिसता. खरें दिसत ना आमच्या गोंया म्हणून हें. आरपोरा 25 लोक मेले जोडोन एक क्लबान. त्या क्लबान आपल्या स्वताच्या स्टाफांक सेफ्टी ना आनी ते क्लब चलयतात. ह्या दिल्लीकारांक लायसन्स सपोर्ट्स दिवपी कोण? आमचे गोंयकारूच न्हू. पंचायत म्हणटा आमी काय करूंक ना, सरपंच म्हणटा आपणें काय करूंक ना, आपूण बरोच बाबा, आपूण कितूनच ना, आपणें डेमोलिशन काडलेलें. जाल्यार 23 हांकां लायसन दिला तुमी मरे आरपोरा पंचायतीन. जाल्यार तुमी कशें म्हणटा की आमी कांयच करूंक ना. गर्दी पळयतकूच तुमी सारके व्हडले क्लीन मनीस जाता मरे. व्हायट कलर व्हायट कलर करप्टेड मनशां मरे तुमी. 10 लाख ऑफर येता, 20 लाख ऑफर येता. खंयची क्लब तुका 10 लाख 20 लाख ऑफर दिता? ते डायरेक्ट बिजनस ऑफर दिता मरे. ते लायनीक कितें चलता आमकां खबर ना. जर ते पयशे दिकून दिता जाल्यार कितले लोक ताका वांटून खाता वयरसून सकयल मेरेन, आनी ते कितले पाटी पावता हें सांगपाची गरज ना. तुमी वन टायम सेटलमेंट करना, तुमी म्हयन्याक हप्त्याचे हप्ते तुमी चालू दवरता. ह्या दिल्लीकारांक गोंयान येवन इतले बिझनस करपाक इल्लीगल छाती ठोकून कोण दिता? पंचायत मेन आसता. कित्याक गांवान तुमी पयलीं इम्पॉर्टंट तुमी आसता. सो जेन्ना वयरसून देखून कोणें लायसन दिला जाल्यार तूं म्हणटा आपणें डेमोलिशन ताका काडला जाल्यार डेमोलिशनाचे लायट बंद जावंक ना, उदक बंद जावंक ना, गार्बेज तेजें बंद जावंक ना, तेजी एंट्री थंय गाडयो येता ते बंद जावंक ना. कित्याक ते इल्लीगल आसलें. कित्याक ते बंद करूंक ना? कशें चालू उरले? कशें तेजे गार्बेजी घेवपाक लागले तुमी? कशें तेंचे पयशे घेवपाक लागले? कित्याक तुमी कंप्लेनी घालूंक ना? कित्याक तुवें कोर्टान वचोन ताका JCP हाडून डेमोलिश करूंक ना? हेच तर तुमच्या आरपोरान कोणें तर एक आपले धाकटुली दुरीक देखून मातशी वाडयल्ली जाल्यार तुमी दुरीक मोडपाक येता मरे. जर तुमचो सपोर्टर ना, तुमचो वोटर ना, तुमी मोडूंक वयता मरे. आनी हांगा डर्टी पॉलिटिक्स करता, लोकांक दाखयता तांकां वोट दिनाका, तांकां वोट दिनाका. अरे लोकांक जाय तांकां ते वोट दितले. बरो आसा तांकां वोट दितले, वायट आहा तांकां बसयतले. पूण लोकांनी आयज काल जे पयशे घेवन पे वोट दिता हे बंद केले जाल्यार आमकां बी तोंडां येतली तूं जबाबदार, तूं जिम्मेदार म्हणून. पूण हांगासर ब्लेम गेम चल्लेली आसा. कोण एकट्यान म्हणोंक ना, कोण एकट्यान म्हणोंक ना. जे ते दिसा थंय आसले बोबाड मारपाक पुलीस स्टेशनार, कितें जे मेल्या लोकांक तेंच्या फॅमिलीक कितें तरी तांकां आदार करचो. 10 लाख 15 लाख 20 लाख कितें तरी दिया तेंच्या फॅमिलीक. कित्याक तेच तेंच्या फॅमिलीक चलयताले घर. कोण एकटो चेडो आसा फॅमिलीचो, कोण विधवा आवयचो एक चेडो आसा. कोणाकूच पडलेलें ना. आमचे थोडी मेला, आमच्या थोडी घरान कोण चेडो मेला, आमचो थोडी घो मेला, आमचो थोडी भाव मेला. मेला बायलो न्हू रे, पूण मेला आमच्या गोंयान न्हू. पूण गोंयकारांची जिम्मेदारी कितें? आमी गोंयकार असले लोक असले, गोंयकार असले केन्नासून जाल्या. ह्या 5 वर्सांनी गोंयान सगळे हे नाक्का जाल्ले ब्रेन वॉश जावन तुमी खंयच्या खंय पावल्या. आमचे गोंयकार न्हू असले. इलेक्शनाक देखून काय बरें वोटींग दिवन कोणाक उडोवपाचें उडयताले, कोणाक हाडपाचें हाडटाले. पूण आतां पयसो बोलता. पैसा फेक तमाशा देख. आयज काल सगळे जाय तशी क्रावड हाडटा, जाय तशें कोणाक भितर उडयतात, जाय ते एलिगेशनां करतात, जाय तितले दीस तुमकां दवरपाक मेळटा, जाय तांकां तुमी गर्दी व्हरता, जाय तांकां तुमी भायर काडटा. पुलिसांक इन्वेस्टिगेशनूच करपाक दिवंक ना. जर तर तो खरो आसलेलो थंय येवन भायर सांगपाचो तुमी आवाज करिनाका, हांव म्हाजें कितें आहा तें पुलिसांक कॉपरेट करता आनी हांव घरा येता. पूण ना, म्हाका हें दिवंक ना, तें दिवंक ना. एकटो पॉलिटिशन थंय येयला आनी एक पॉलिटिशन दुसऱ्यांक ब्लेम करता. तें सोबना. कित्याक तुमी सगळे एकूच मोती, एकूच माळयेचे मोती. हांगासून पडटा काय आपूण उडी मारता का पळयता, हांगासून येता आपूण थंय वयता का म्हूण पळयता. तुमची पॉलिटिशन ओपोजिशन जावं किंवा तुमी आसा रुलिंगान आसा ते जावं, कितें तुमची सकाळची चाव तेंच्या मिनिस्टरांच्या घरान फोन करिनासतना तुमच्या घरान चाव पटान वचना मरे तुमच्या, आनी तुमी थंय रावन पॉलिटिक्स करता. मातशें कितें जालें हेजेर घाल्या, मातशें कितें जालें तेजेर घाल्या. पूण आमी कशें रावून ते दुसरे फाटी जावपाक जायना, ह्या फुडें कशें जावपाक जायना. जें कितें इल्लीगल आहा तितलें बंद करा मरे. आमच्या गोंयकारांचे क्लब ना रे, आमच्या गोंयकारांचे रेस्टॉरंट्स ना.
तुम्ही स्वता गोंयकारांच्या रेस्टॉरंटान जावं क्लबान वयता, तुमकां जाय नाच मरे दुसरो पळोवपाक, आनी तुमी दुसऱ्यांक सांगता मागीर भायले आनी घाटी दिल्लीकारांचे बोटांक हात धरून तांकां हो मिनिस्टर हो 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 तो एका दी तेका दी, कोण बोटांनी व्हरोन तांकां घरांनी गांवांनी भोंवडयता. तांकां खबर आसा हांगा कोण सेटींग करता ते जेन्ना पंचायतीन स्टार्टींग येता लायसनाक लागून तेन्ना तांकां कळटा. हो मायकल लोबो आसा, वो आमचो CM आसा, वो TCP मिनिस्टर, वो हेल्थ मिनिस्टर, इधर इधर जाएगा, हम सेटिंग करेगा म्हणून तुम्ही सांगता. म्हणून तर ते इतले वर्स चल्ले बिंदास. कितें रे, आमची गोंयकारांची कांयच चूक ना. हे गोंयान हे कितें घडटा, गोंय काबार जाले. अरे गोंय काबार कोण करता? आमी गोंयकारूच करता. मिनिस्टर मागीर करता, पयलीं आमी गोंयकार करता. तुमकां इतली हिम्मत आहा रुमां खाली करा. कित्याक रुमां भाड्याक दिल्या, चला कामाक भायर. सगळीं जे पळय सगळे घाटी लोक काम करता ते तुमी करा, सगळीं जाणां भायर सरा न्ही. तुमी कित्याक सरना? सुस्सेगाद तुमकां जगोंक जाय मरे. आमचें गोंय सुस्सेगाद, आमकां कसलेंच कांय पडलेलें ना. ते पयलीं चलताले. आतां लोकांक फोन येयल्या, लोकांक आतां सगळें अशें कळटा सगळें. सो हे ब्लेम गेम बंद करा आनी गोंय सांबाळा, गोंय वाचया. कोण पॉलिटिशियन आमचे बरें करपाक येवंक ना. खंयचीच पार्टी आमकां गोंयकारांक साल्वार करचो ना. कित्याक सगल्यांक एक शुन्य न्हू, 0.000000 करोड अरबांनी पयसो दिसता. बचत आयकल्या तुमी? 5,000 करोड, 10,000 करोड. कोणाचे वयता पयशे? कॉमन मनशांचे. आमकां कॉमन मनशांक लागून आयज सगळें चलता. तुमी पयलीं आपणाक सुदार करा. आनी हांगासर कोण आपल्याचे आपूण चोर म्हणून कोण सांगचो ना. सगळे म्हणटले हांव बरो आनी मागीर आमीच भायर सरले. सगळे अशें सगळे तशें. कसलो कायदो? पुलीस गर्दी येयल्यार भिता. पुलीस गर्देंचेर चलता. क्रावड येयलो की भिलो. जेन्ना पुलिसूच तांकां भिता जाल्यार कायदे आनी कसले कामाचे आतां? हे कायदे कसले रे CM बाब? तूं होम मिनिस्टर जावन तूं देखून क्रावड येयल्यार तूं देखून थंय रावन स्टेटमेंटां काडटा. तूं देखून लोकांच्या प्रेशराचेर खरें सत्य कितें जाणा न जाता कायद्याचेर चलनासतना तूं देखून स्टेटमेंटां काडटा आनी म्हयनो 2 म्हयनो लोकांक भितर दवरता. सत्य कितें खरें कितें कांय पळोवप ना. जेन्ना घरचोच व्हडलो असो आसा जाल्यार भुरगीं बी तशींच जाता. सो तेच पंचायतीचे हाल जाल्या. सो कितें बी दुसऱ्यांचें आयकनासतना आपूण स्वता दोळ्यांनी पळोवन एक बरेशे कायदे जे आहा आनी कायद्याचेर चला. पुलिसांक बी सांगता कायद्याचेर चला आनी दुसऱ्यांक एडवांटेज घेवपाक दिया नाका. तुमी कायद्याचेर रावा. कोणाक हाडटा न्हू कायद्याचेर हाडा. बेकायदेशीर कामां करिनाका. मागीर असल्यांक एडवांटेज घेवपाक चान्स पडटा आनी इन्वेस्टिगेशन खंय तरी ठप्प जाता. आनी मागीर कोण मॅनेजर आसा, कोण आसा, कोण कामदार आहा तांकां हाडून भितर उडयता. जालो मॅटर सोंपलो. बाबडे कोणाचे भुरगे मेले? तुमचे मेल्या, आमचे मेल्या. जी मेल्या ती 9 म्हयने पोटान दवरल्या पळय ती आवयक दूख. पूण ती आवयची तरी हाय घेयनाकात तुमी. त्या आवयची तरी हाय घेयनाका. आवय घाटी आनी गोंयकार आसना. आवय आसता. सो लोकांनी जे कोणें पॉलिटिक्स केला तांकां सांगता हांव, फुडें कितें जालें पॉलिटिक्स करनाका बाबा. तो एकटो येतलो, आपूण आदवोगाद, तुमकां हांव फ्री सोडटा तुमी तेजेर उठटा. पूण फुडें आमच्या गांवांत किंवा तुमच्या गांवांत सायड इफेक्ट कितें जातलो हें पळयात. ताका लागून फुडें असलें घडचें न्हू. आनी जेन्ना आमच्या गांवांत अशें कितें जाता जावं तें कितें बी जाता तेन्ना आमच्यांनी ताका कशें सपोर्ट करचो, कशें आमी तांकां हें करचें तें पळोवयात. कित्याक आमी गोंयकार. व्हेरी इम्पॉर्टंट इज गोंयकारपण. आनी गोंयकारपण केन्नासून आमचें काळीज फातर जाल्लें आसा. आमी गोंयकारपण म्हणटा आनी गोंयकार केन्नासून आमी इतले वायट जाल्ले आसा की कोणाक मरणाचेर देखून आमी पॉलिटिक्स करपाक लागल्या. वोट घालतना तो म्हाजो सोयरो, तो म्हाजो गांवचो, तो म्हाजो पाटयेचो पळयता आनी कोण उलयता तांकां तुमी टार्गेट करता. कित्याक सत्य आयकपाक कोणाकूच नाका. सगल्यांक एकूच दिसलां आमकां चोरूंक मेळना, आमकां चोरूंक दिना. जाल्यार जेन्ना आवय बापूय भुरग्यांक स्ट्रिक्ट करता सडनली. आतां आवय घरान आसता, भुरग्याक सगळे फ्री सोडटा, चल वच खेळपाक डिस्कोन हांगा थंय मोबायल सगळे. सडनली बापूय भायरसून येयलो घरा, मोबायल काडून घेतलो की भुरग्याक बापूय दुश्मनूच दिसता.
सो आमची गोंयची परिस्थिती ती जाल्ली आसा. सद्या कोणाकूच नाका, सगल्यांक जाय आमकां जाय तें करपाक मेळपाक जाय, करूंक मेळना म्हणून आयज सगळे पंचायतीन फ्रस्ट्रेशन चल्लेलें आसा. इलेक्शन लागीं येयल्लें आसा, ताका लागून हांव सगळ्या गोंयकारांक रिक्वेस्ट करता, तकली थंड दवरात. रिमर्सांचेर तुमी चड तकली गडयान नाका आनी डिस्टर्ब जावन रावो नाका. जें जावपाचें आहा तें जावन रावतलें, पूण तुमच्यांनी सायलन्सली रावून जो सायलंट सपोर्टर आसता न्हू तो सगळ्यांनी व्हडलो सपोर्टर आसता. ह्या आमच्या गोंयांत चेंज करपाक तुमी आतां पळय इलेक्शन येता तेन्ना आपल्या खरें काम करपी लोकांक वोट घाला. तुमच्या वोटिंगाचेर डिपेंड आसा सगळे गोंया. आनी म्हणटा हो झडपी इलेक्शन आसा, आजून व्हडलो इलेक्शन येवंक ना, सो इतली बी ब्रेन वॉश जावपाची गरज ना. थँक्यू व्हेरी मच.